गोयच्या जनतेचो विश्वासघात करपी भाजपा सरकाराक येवपी वेंचणुकेन धडो शिकोवपाची गरज आसा. अनुदाना बाबतींत विचार करपाक भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाक सरकारान 2 ऑक्टोबराची मुदत दिल्या. भाजपा सरकार आर्च पिशपाच्या सांगण्यार वागता असो थमणो मंचाचे निमंत्रक प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकार हांणी मारला. तशेंच दुसऱ्या वटेन उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस डिसुझा म्हणटा माध्यम प्रश्नाक आपलो पुराय तेको भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाक आसा, पूण आपूण पक्ष सांगता तसो वागता. जर आपूण हल्ल्यार हो प्रश्न सुट्टा जाल्यार आपूण तयार आसा. शेनवारा म्हापसा हांगसर हनुमान नाट्यगृह सभाघरांत भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाची जाहीर सभा जाली. ह्या वेळार ॲडव्होकेट उदय भेंब्रे, अरविंद पाटीकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आरडीएसको खातीर म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकार. म्हणटकच तुका जर स्वताक देशाभिमान ना, देशातल्या संस्कृतीचो अभिमान ना, तूं जर त्या संस्कृतीतल्यान निखळा जाल्यार तुका आमिर खानाचेर टिका करपाचो नैतिक अधिकार खंयच्यान प्राप्त जाता? म्हणटकच ही फटींग मेळां हाजे फुडें चलची ना. आमी फटवले नागी गोपाल धानं ते खरें आमी फटवले, पूण आतां वळखले आनी आतां वळखले आनी म्हणून ही जी वेंचणूक येता ती आमकां आव्हान, आमकां आव्हान एकवटीत रावपाचें, आमचो उद्देश कितें आसा तो मुखार दवरपाचो आनी खऱ्या अर्थान परिवर्तन करून ही जी पिशेपणां शिक्षणाच्या क्षेत्रांत चलता तातूंत भुरग्यांचें वायट जाता, जातूंत शिक्षण वायट जाता, जातूंत देशी संस्कृती ना जाता, जातूंत गोंय गोंयकारपण ना जाता, हें सगळें बंद करपाचो निर्धार आमी करचो पडटलो. मनीस जो आसा ताका सिद्धांत लागतात आयुश्यांत, मूल्यां लागतात जगपा खातीर. तीं मूल्यां जो सोडटा जाका तीं मूल्यां लागना ताका जनावरां म्हणटात. आज जांचें सरकार आसा ते भारतीय जनता पार्टीवाले हे वैचारीक दृश्ट्या अनेक काळ पर्यंत आमच्याशी संबंदीत आशिल्ले हें सांगपाक सुद्दां म्हाका लज दिसता. मनीस एखादो सत्ता पान आयल्या नंतर स्वताची राजकारणां करपा खातीर, आत्मकेंद्रीत राजकारणां करपा खातीर इतली मूल्यां बांदून दवरी, कमरेची तकलेक बांदून दवरी हाजें दिसून आशिल्लें आमकां. काही सिद्धांत आसतात हे सगळे जाण मिरयतात की मूल्याधिश्ठीत राजकारण करता म्हणून भारतीय जनता पार्टी, मड्याचें राजकारण करता मूल्याधिश्ठीत हे सगळे जाण. जें परमोच्च दर्जाचें मूल्य जें आसा ती संस्कृती आसा, ती संस्कृतीचो आधार जो आसा तो भाशा आसा. भाशा सामान्य प्रस्न न्ही, तो भाशा सादो प्रस्न मरे, सादो विश्व न्ही. तर ह्या सगळ्या सांस्कृतीक पार्श्वभुमीचेर, सांस्कृतीक धरोहराच्या आधाराचेर आमी सगळे पोशिल्ले आसा गोंयकार, भारतीय पोशिल्ले आसा. आमी उबे आसा त्या पावण्याचेर, त्या फाउंडेशन जें आसा तो पाया जर आसा तो खच्ची करून उडोवपाचो काम जर तुमी जर करतले जाल्यार तुमकां आमी सोडटले भितर. हें पाया खच्चीकरण करपाचें काम जें आसा तें ताणें सुरू केल्लें आसा.